We adore you, O Lord. Hallelujah. We worship you. Hallelujah. We bow down to you, O Lord. There is none like you. Hallelujah. One more time, hallelujah. Come on, lift your hands. Hallelujah. The Master is here. Hallelujah. The King of Kings is here. Hallelujah. The Lord of Lords is here. Hallelujah. Oh, mighty healer, mighty deliverer. Hallelujah. My Redeemer. Hallelujah. Thank you for forgiving me, Lord. Hallelujah. Thank you for anointing us, O Lord. Hallelujah. Thank you for this healing, Almighty God. Hallelujah. Thank you for this deliverance. Hallelujah. Thank you for your provision. Hallelujah. Thank you for your protection. Hallelujah. Thank you for your fellowship, Almighty God. Hallelujah. Thank you for this adoption. Hallelujah. Thank you for your love. Hallelujah. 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 Come on, let's lift our voices. Hallelujah. Oh, the angels praise you. Hallelujah. The elders praise you. Hallelujah. The whole of heaven praises you. Hallelujah. All those who love you praise. All those who are forgiven praise. All those who believe in him, come on, praise him. One last time, hallelujah. Lift your voices. Come on, speak to the Master, he's here. Speak to the Master, he's here. Please be seated. 3 दीस जाले भावाक खूब दूख आहलेली कुडीन सारकी सकाळी पासून ताका खूब दूख आहलेली तो म्हणटा आपूण टॅबलेटां बोल्सानूच घेवन येयला पूण जेन्ना आतां मागणें म्हणटाले ताका सुटका मेवली. This brother had come with so much of pain. He had come with painkillers and he has got tablets in his pocket.
But he said, when I began to prophesy that Christ has redeemed me from the curse of the law, every pain left my body and I'm completely set free. ही पॉइंट सॉत मानता की हे बाबाक ताका जेजूचे मन मेळ्ळा म्हूण. This child, the mother believes and prophesies that my child has the mind of Christ. एप्रिलाच्या म्हयन्याने बाबाचे पांयाचे ऑपरेशन जाल्ले, पूण ऑपरेशनाक वेचो पयलो ताची माय आनी पूत दोगांनी देवाचें उतर उलयताली. माय म्हणटाली जेजू क्रिस्तान आमकां सगळ्या समृद्धीच्या शिरापांतले सोडयला आनी पूत म्हणटालो हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड देखून सैतानाक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. आनी तो आयज पयलेच फावटी देवाच्या घरान मुलां घेवन आसतना आयला फ्रिली चलून. What is Mula? प्राची This boy was walking with crutches. Today the mother brought believing that my son is going to walk. Oh my God. You can walk without crutches. Look at what the Lord has done. Where's the mic? Give us some more detail. Come here, Baba. I want to hear from you. Please sit down. I'll hold it. एप्रिल 21 हांवें बाबाचें ऑपरेशन केलेलें हिंगा रिट्रीट चालू आसतना. सो तेज्या पयलीं हांवें ताका घेवन येयलेलें आनी ह्या ब्रदरा हांवें ताका सांगलेलें तेजें ऑपरेशन हा मेजर ऑपरेशन त्या पांयाचें. सो ताका हांव हिंगा मागण्यांत घालून गेलेलें आनी सदांच हांव म्हणटालें हॉस्पिटलांनी पासून तो वयता आसतना हॉस्पिटलान मागणी म्हणून गेला जेजू आपूण जावन आसा जेजूची कूड आनी सैतानाक कसलोच अधिकार ना म्हूण आपल्या वयर. म्हणटो ही उतरां हॉस्पिटलान बसून तो सारको म्हणजे हितून पासून कांयच भियोन आसतना तो गेला सारको ऑपरेशन थिएटरान. 4 वरांचें ऑपरेशन तें ऑपरेशन करून तो येयलो बिंदास दोड उदकी करून सारको बरो भशेन सारको. आनी तो क्रॅशीस घेवन चलतालो आनी आयज तो आजून पासून ताका इस्कॉला धाडून ना इस्कॉल कॉमर्स जाल्ले. आयज पयलेच फावटी एक्चुली हांव एकल्याच येवपाचें आहलें आयज पूण तो म्हणून लागलो मामा आपूण येता तुजे बराबर आयज. मागीर हांवें भासी फोन मारलो ताका एक सीट रिजर्व करून दवर म्हणून ताका हांव घेवन येता म्हणून. मागीर तो बरो म्हणपाक लागलो आनी ताका एक सीट रिजर्व केलें तेणी आनी ताका हांव घेवन येयलें आयज. आनी इस्कॉला वचना आसतना पासून पयलीं हांव त्या घरान घेवन येयलें देवाच्या विदावट द क्रॅशीस. This mother is saying in the month of April he had to go through an operation, and before going to the operation this child was brought and he heard the word and he kept on saying to himself, I am the body of Christ. Satan, you have no power, no place in me. And as he kept on repeating, the mother says when he went to the operation he had no fear, and he went in and came out. He began to talk. And it's been from April onwards, he has always been on crutches. The mother was supposed to come here. She has not sent him to school. And the mother was supposed to come here all alone. The son said, even I want to come to the house of God. So the transport which is bringing them here, she called them up and said, keep one seat reserved for my son. And she brought her son believing in faith that he will walk without the crutches. And right now, the power of God has set him free. He is walking, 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 he is walking without crutches. I think it's off. Say that again. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, Baba, आमचो 5th का 6th का? Hallelujah. बॉडीचे पांयान दुखतालें ओळोन येतालें तें बरें केलां जेजून. She had a problem in her legs. The Lord has healed her as well. Praise God. This one.
पांयचे बोरीन दुखताले आनी तिका टर्न करूंक जायनासलें खूब तें दुखतालें तें जेसून बरें केलां. This mother was in tremendous pain and she could not turn her body. Today the Lord has set her free. Praise God. Can we give the Lord a big hand? Come on. Hallelujah. So, do you require somebody else to come and prophesy, or will you prophesy? आमकां आनीक कोणें येवन संदेश दिल्लो जाय आमकां, वो देव आमकां सांगता तुका संदेश दी. आमीच पुरो आमचें तोंड पुरो काय दुसऱ्यांची तोंडां जाय आमकां संदेश दिवपाक? आसा आमचेशी तोंड देवाचो संदेश दिवपाक? वोय वो ना? आसा आमचेशी तोंड चाडयो करपाक? ना, तें गेलें. आसा आमचेशी तोंड दुयेंसाचे होबरो करपाक? आसा आमचेशी तोंड सासमाय गो नाका देवाचो संदेश दिवपाक? थोड्यांको रे आहा, थोड्यांको ना. कोणाशी आहा तोंड देवाचो संदेश दिवपाक? All those who are ready to speak the word of God and give the word of God to others, can you lift your hands up? माइंडा हुई दोन तोंड आसताय. आमकां कितू तोंड आहाय देवागे संदेश दिवपाक? एकू तोंड आहा काय दोन तोंडां? एक सायडीन तोंडान एक देवा उतर दिवपाचें, एक सायडीन लोकांचे शिराप सोडपाचो. हालेलुया. दोनी तोंड उजार करया देवागे देवाचो संदेश दिवपाक. एकू तोंडू काय दोन तोंडां? Do we have two mouths? Because some people have got two mouths. When they are in the house of God, they will speak the word of God. When they go out of the house of God, they will speak curses on people. खुंयचे दोनी तोंडां उजार करया आतां देवाचें राज प्रगट करपाक, देवाचो संदेश दिवपाक. So we will have only one mouth to speak the word of God. हालेलुया. ओ मिरांडा बाब आमचो ग्रेस चर्च मडगांव एक खोडेगांत बावराडी त्या इगोर्जेचो. हालेलुया. एके टायमार तो खोडेगांत बावराडी एका बार्राचो बावराडी न्हू पात्रांव एका बार्राचो खोडेगांत बार्राचो. हालेलुया. देवान ताचें जिवीत मुदार केलें. सकाळींच ताका हांव सांगतालो तो काल सान हिंगा आंकून आयकोत आहा देवाचें उतर. आमी आंकून आयकोत कितें कोर मरे म्हणे दनपरां कितें सपाच करून तेणें दनपरां पळय आमकां जें कितें पळयता तो जायत्या हॉस्पिटलांनी वेता, जायते फामिलींक तो आदार दिता आनी तो पळयता आदार दिवपाक कसले कडेन कोणें तरी ईग घालून दवरलेलें आहा मनशाक, कोणें तरी कीड घालून दवरलेली आहा, कोणें तरी वायरस सोडून दवरलेलो आहा. न्हय. हालेलुया. हालेलुया. I told her to sing that Patlav Karta Jesuji. I like that song. Ezekiel 37. पाटलावदार आमी जेजूचे म्हणत पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन खुरीस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे. Come on. Patlaudar ami Jesuche. Patlaudar ami Jesuche. Gurguri samche shanti ponache. Patlaudar ami Jesuche. Meta ami soglia sonsara. Vita soglang gori kobo Sankantangara dvokoya Vita sobia buka Veta ami soglia संसाराक Veta ami soglia sonsara Vita soglang gori kobo Vita soglang gori kobo सांगता तुमकां रावन खंयार Sankantangara unkoya पवित्र जावं सोम्या मुखार Vita sobia buka पाटलावदार आमी जेजूचे
फाटलावदार आमी जेजूचे फाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कुरिसांचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे सगळी आमी म्हणया फाटलावदार फाटलावदार आमी जेजूचे फाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कुरीस आमचे घेवन कुरिसांचे नागरिकांचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे येतलो सोमी घेवंक आमकां सोमी घेवंक आमकां सोच सारकें सांगलां तुमकां सोच सारकें सांगता तुमकां ताचे लागचो मुकुट घेवच्या ताचे लागचो मुकुट घेवच्या राज करच्याक सासना सासना राजकोटच्या सासना सासना येतलो सोमी घेवन आमकां येतलो सोमी घेवन आमकां सोच सारकें सांगता तुमकां सोच सारकें सांगता तुमकां ताचे लागचो मुकुट घेवच्याक ताचे लागचो मुकुट घेवच्या राज करच्याक सासना सासना राजकोटच्या सासना सासना फाटलावदार फाटलावदार आमी जेजूचे फाटलावदार आमी जेजूचे एकामेकाचे हात धरात एकामेकाचे हात धरात आमचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे सगळे आमी हात वयर पुरान म्हणया हात वयर काढा तुमचे फाटलावदार आमी जेजूचे फाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे फाटलावदार आमी जेजूचे बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक व्हडल्या ताळ्याचो गणगण दिवया कसलो खुरीस म्हणटा कसलो खुरीस घेवन भोंवपाचे Cross of love. बाबा The cross of love and peace. हय When Jesus carried the cross, he carried the cross because of love. सो आमी तो तो मोगा खुरीस घेवन भोंवपाचे And Jesus carried the cross because he knew he was going to be crucified. In the same way, you and I, when we carry our own crosses, we are carrying the cross to be crucified. सो म्हाका तो हुरीस म्हळ्यार खबर नासना मरे हेज म्हणून म्हणजे आमकां कोणें पळयता तांकां हुरीस दिसती पडपा जाय आमचो आनी तो हुरीस म्हळ्यार मोग आनी शांतिकायेचो Quick to put ourselves to death. रोखडीच आमी म्हणटा तयार जावपाक जाय कोणें कितें म्हणलोलें चूप करून मानून घेवपाक ऑफेन्सार जावपाक न्हय Okay, let's quickly go to Ephesians 4:15 and 16. Ephesians 4:15 and 16. एफेसकारांचो आविसूर 4 15 आनी 16 This morning we were studying that when Ezekiel the prophet spoke to the dry bones, the bone to a bone came and got joined with one another. सकाळीं आमी वाचतालेत कशे भाशेन एझेकियेलान जेन्ना देवाचो संदेश दिलो तेन्ना सगळो गोड जालो कांपेरो जालो आनी सगळीं हाडां एकटा एक जालीं आनी एकामेकाक A hair, a bone of his own. एका दोर एकल्याचें हाडां एक जालीं. Praise God. And here is the word of God saying, speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head, Christ. Christ is the head. And we are the whole body. परतेन जाल्यार मोगान Just give me 14. स्वताची वाट धरून क्रिस्ताचो आकार पुर्तेपणी घेयसोर सगळ्या वाटांनी आमी वाडत वेतोल्या. See, give me 13.
The word of God says, till we all come to the unity of faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Keep the 13 on. अशें आखरेक आमी सगळीं देवाच्या पुताचेर भावार तेवतलीं आनी ताच्या पुताची पदवी अनुभवूंक पावलोलीं मनशां सारकींच एक जातोल्या. So the word of God says we must be all united with one another in faith. तो देवाचें उतर म्हणटा आमी भावार्थान एकामेका सोबे We cannot be in unity with one another where one has got faith and the other one is doubting. जो मनीस भावार्थ दवरता आनी जो मनीस दुबावता ताचे सांगाती आमच्यांनी एक जावंक जायना. So the word of God says we should be united of faith. तो देवाचें उतर म्हणटा आमी भावार्थान एकठांय जावंक जाय. So when you are united of faith and you have the knowledge of the Son of God, you begin to become a perfect man. सो जेन्ना तुका क्रिस्ताची जेन्ना तूं भावार्थान एकठांय जाता तेन्ना तुका क्रिस्ताची सोजमणी मेवता And you आनी begin, आमी पूर्ण जातात संपूर्ण so the मनशां more जातात. and more and more you have the knowledge of God that comes from the word of God, the more and more you are walking in faith, the more and more you become perfect, and the more and more the fullness of God begins to manifest in your life. So first is knowledge, then First is unity first is unity. of faith, Huh? unity in of faith that will bring forth the knowledge of the Son of God. सो पयले सुवातेर भावार्थान एकठांय जावप गरजेचें. दुसरें म्हणल्यार भावार्थान एकठांय जालें म्हणटकूच क्रिस्ताची जाणवाय अदीक आनी अदीक आमचे भितर वाडटली. The more and more you have the knowledge of God and you apply that knowledge, you become a more perfect person. जितली क्रिस्ताची जाणवाय वाडटली, क्रिस्त कोण तो, क्रिस्त म्हजे पासत कितें केलां, कितें कोत्ता, कितें कोत्तलो तें जेन्ना कळटा तेन्ना हांव पूर्ण संपूर्ण मनीस जाता. So the measure of fullness of God or God manifesting in your life is always proportion to the knowledge of God that you have. सो जे एस्तादाचेर हांव आसा, जी सोजमणी म्हाका ज्या पावंड्यार हांव आसा तो पावंडो जाल्लो आसा, जी जाणवाय म्हाका क्रिस्ताची मेवल्या तो पावंडो. So the manifestation of God's power in my life will always be proportionate to the knowledge that I have of Him. सो जे प्रमाणे म्हाका क्रिस्ताची जाणवाय आसा तेच भाशेन म्हज्या जिवितांत उदरगत जातली. For example, the daughter was praying for her dad's recovery. For example, the daughter was praying for her dad's recovery. तें चेडूं तेजे पायज पाजत मागतालें. तेगे पायगे मुस्तें एकलें चेडूं, तें चेडूं तेगे पायचे पासत मागतालें. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. ते चेडवा खबर सांगतालो. Yeah. So the girl did not have the knowledge and she began to receive the wrong knowledge given to her through somebody who claimed to be the woman of God or the man of God. ते चेडवाक जेजूची वळख नासली म्हणटकच तेणे फकत मुस्ता फोन मान आपयलोले मनशांक एक मागण्याचो जमो तेजे हाडल्या आनी मागण्याचो जमो तेजे पयलीं दोतोर. सो ते लिडर एकलें पावरफूल लिडर तेकाय देवाची वळख ना म्हणटकच तेणें मारलें फार. हालेलुया. आनी तें रडोंक लागलें. तेणें तेगे स्वत मारलें तें रडोंक लागलें. So because she believed the knowledge that was given to her, she was crying. सो जेजूची वळख तेका नासली ह्या चेडवाक, ह्या लिडराकूय नासली पूण तें तेका खबर ना. तेका दिसलें हे मागण्याचें खरें देवाचें उतराचें लिडर म्हूण तेणें येयल्यो बियो गायल्यो तेज्यो बियो त्यो किल्लोन काडल्यो तेणें सोडीत. So the word of God says we should no longer be children who are tossed to and fro, carried about by every wind of doctrine. वय ते केस शेवटील रे आमी. वय तें आं मरे तेजेरी. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची न्हय. फटकिरी मनशां हेरांकूय त्याच फटींच्या मार्गार ओडून व्हरोंक आपली नाड बुद्धीची शिकोवण घेवन येतली. पूण आमी तसले शिकोवणेच्या लारांचेर लोटोन वेची न्हय आनी कसल्याय वाऱ्याच्या फुकीन
आमी हालची दोलची न्हय. Isn't that happening in our day-to-day life? Hello? And if you start believing the wrong doctrine and the wrong teachings and the wrong knowledge, that wrong things that you have received from person who says I am a man of God or a woman of God, but it's not according to the word of God, then you will be completely destroyed. सो जेन्ना आमकां क्रिस्ताची वळख ना, म्हणजे आमकां पवित्र पुस्तक आमी वाचिनात, जेजून कितें करून दवरलेलें आसा तें म्हणना, जेजू असल्या फटींग मनशां बद्दल बरोवन दवरलेलें आहा तेंय आमकां खबर ना, म्हणटकूच आमचेशी जे कोण येतात ते आमकां फटा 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 करून दोशी मारतले ल्हारां भाशेन. So these people who came in the beginning, they were speaking about the situations and telling the girl that there is no chance. And this brother was also praying, Lord, if it is not your will, take him and go, but don't keep him suffering. Hallelujah. This was this man's prayer. तें आमगे लिडर आहा न्ही, तें पावरफुल लिडर, तेका सांगलें तें जाताच. तेका दिसती पड रे एक्चुअली, हांवें म्हाका खबर ना आयज कितको फेल जालें तें. ती पावली न्ही रे, तेका लागून फेल जालें. ती पावली, नाल्यार कोण पावनाय, आमी गेले आनी कोणय नाय. आमगे लिडरा पयलें आनी दुसरी कोण मागणी येवपा भितर सोन नाय मागीर. तेका पावरफुल मेसेज मेळटा. आयज मिस्टेक जाली, आयज आमी सांपडले एक्चुअली. Hallelujah. आनी उरलाले लास्टा पयशे बीन मागताय आमी मागीर. हें चुकवलें. तो चल ते म्हणनाय जे पावलो न्ही ते आमकां पयशे घेवपा मावनाय. Hallelujah. कितें पूण दिता न्ही, पेट्रोल बीन जाय पडटाय न्हू. तूं सजम ना मरे. तुम कितें तुमकां भावाड पेट्रोल बीन जाय पडे. Don't listen to all that he's saying. Ephesians 4:15. But speaking the facts in love. But speaking the facts in love. परतेंच जाल्यार मोगान सोत उलोवन. Hello. Is the word saying speaking the facts or speaking the truth? What's the difference between a fact and a truth? The things that you see around you are facts. घडण्यो आनी सोत म्हळ्यार दोन भाशेच्यो वस्तू. हालेल्यो घडण्यो म्हळ्यार कितें, जे आमकां त्रास जातात त्यो घडण्यो, जे एक्सिडेंट जालो वो दुयेंस पडलो त्यो घडण्यो, त्यो दिसती पडटात त्यो घडण्यो. सोत म्हळ्यार कितें, The truth is the word of God. It's the same yesterday, today and forever, and the truth can never be changed. सोत म्हळ्यार जे कितें बदलो ना तेका म्हणटात सोत. कितें बदलो ना, फकत देवाचें उतर बदलो ना. देवाचें उतर तेंच आदीं, आतां आनी सदां सर्वता. हालेलुया. पूण घडण्यो बदलतात. घडण्यो कितें जातात, दुयेंत पडलेलो मनीस, तो दुयेंत आसलो, सारको काबारलो. हालेलुया. तो बरो जालो मागण्यान. सो ती एक घडणी आसली, तो दुयेंत आसलोलो, तो दुयेंतू आहा. सो दुयेंत आसलो, एक पावटी आमी जीव दिवपाचें चिंतताले. एक दिसा आमी चिंतताले आमी कित्याक उपकारा ना म्हणून, आमी तशी आहाय. ती एक घडणी आमी सकाळीं सांगताले त्यो घडण्यो. हालेलुया. सोत कितें, जेजू येयलो, जेजून कितें कितें केलें, आनी जेजू आजून कितें कोत्ता, आनी जेजू फुडाराकूय तेंच कोत्तलो, हें सोत. कित्याक हें बदलो ना. आमी दुयेंत आहात तें बदलतात आनी बरें जाता. बेकार आहा तो मनीस कामाक लागता, आंकवार आहा तें चेडूं काजार. Now look at that. Speaking the truth. Now, when this pray people came, were they speaking the truth? Were they giving the girl the word of God and building a life, building a confidence, building a faith? Or were they only prophesying that this man is gone, it's over? They were not speaking the truth, they were speaking the fact. But God's word says, you must prophesy not the fact, but the truth. Hallelujah.